लोकायुक्ताक वाढीव मालमत्तेची माहिती दिवंक 3 आमदार आणि 9 माजी आमदार मंत्री तयार नात। लोकायुक्तान तांची नावा अपिलेट अथॉरिटीक धाडल्यात। तातूंत आमदार रेजिनाल्ड काब्राल आणि बाबू कवळेकर आसात। माजी मंत्र्यांनी राजेंद्र आल्लेकर आणि महादेव नायक आसा। एक आमदार सोडल्यार सगळ्यांची मालमत्ता 10 वर्सांत शेकड्यांनी टक्के वाढल्या। फक्त सुभाष फळदेसायाचीच मालमत्ता 4% देंवल्या। स्पेशल रिपोर्ट। लोकायुक्त कायद्याप्रमाण आमदारांनी दर वर्सा आपली मालमत्ता आणि लायबिलिटीची माहिती लोकायुक्ताचे कचेरेत दिवपाची असता। हे वेंचणूक वर्स आशिल्ल्यान काय पडिल्ल्या माजी आमदारांकूय मार्च मेरेनची संपत्ती आणि लायबिलिटीची माहिती लोकायुक्ताक दिवची पडटा। मात आलेक्स रेजिनाल्ड, निलेश काब्राल आणि बाबू कवळेकरान लोकायुक्ताक डेडलायन सोंपून पसून माहिती दिल्ली ना। माजी मंत्र्यांतले राजेंद्र आल्लेकर आणि महादेव नायकानू दिल्ली ना। माजी आमदारांतले सिद्धार्थ कुंकळेकर, मिकी पाशेको, सुभाष फळदेसाय, राजन नाईक, बेंजामिन सिल्वा, किरण कांडोळकर आणि आदले सभापती अनंत शेट्टीन माहिती दिल्ली ना। ह्याच 9 आजी माजी आमदारांची मालमत्ता फाटल्या 10 वर्सांत कशी वाडल्या पळयात। आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स 2007 7 लाख, 2012 1 कोटी आणि 2017 5 कोटी। निलेश काब्राल 2012 13 कोटी, 2017 20 कोटी। बाबू कवळेकर 2007 1 कोटी, 2012 5 कोटी आणि 2017 9 कोटी। सिद्धार्थ कुंकळेकर 2015 3.41 कोटी, 2017 3.74 कोटी। मिकी पाशेको 2007 1.60 कोटी, 2012 6 कोटी, 2017 8.5 कोटी। सुभाष फळदेसाय 2012 7 कोटी, 2017 6.80 कोटी। राजन नाईक 2012 97 लाख, 2017 2.64 कोटी। बेंजामिन सिल्वा 2007 1.21 कोटी, 2012 3 कोटी आणि 2017 6 कोटी। किरण कांडोळकर 2007 80 लाख, 2012 2 कोटी आणि 2017 9 कोटी। अनंत शेट 2007 24 लाख, 2012 88 लाख। आता माजी मंत्री पयात। राजेंद्र आल्लेकर 2007 44 लाख, 2012 1.25 कोटी, 2017 2.56 कोटी। महादेव नाईक 2007 30 लाख, 2012 1 कोटी आणि 2017 2.75 कोटी। ह्या आमदारांची नावां आता एपिलेट अथॉरिटी कडेन धाडून दिल्यात। तरीकूय 2 महिन्यां भितर जर ते माहिती लोकायुक्ताक दिना जाल्यार तांची नावां 2 मोठे सर्क्युलेशन आशिल्ल्या न्यूजपेपरांनी छापून वाऱ्यार घालपाची कायद्यात तरतूद आसा। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार। पणजी ओल्ड गोवा बायपासावेल्या कोयरावेल्यान सरकार आणि मेर्शे पंचायतीचेर हायकोर्टाची बडी पडली। सरकार आणि मेर्शे पंचायती आड एक्टिव्हिस्ट आयरिशान हवामान याचिका घाली। कोर्टान सरकाराचे आयकूनच घेतले ना। पयली कोयराच्यो राशी क्लियर करात, मागीर पळोवया म्हूण सरकारान सांगला। रस्त्या कडेचो कोयर आणि डेब्रीचेर सरकार नजर घालिना म्हूण ही याचिका। पणजे ओल्ड गोवा बायपास नितळ दवरतले, कोयर उडयतल्यांचेर क्रिमिनल म्हूण एक्शन जातली म्हूण 10 वर्सां फाटीं सरकार आनी मेर्शे पंचायतीन खंय हायकोर्टात लेखी उत्तर दिल्ले। मात कोयराच्या राशीन ह्या हायवेची दशा जाल्या म्हूण आयरिश हायकोर्टान गेला। A contempt petition has been filed by me before the Honorable Bombay High Court at Goa against the failure of the Goa government to comply with the undertaking which was given to the Honorable Bombay High Court in 2008 that immediate steps would be taken to clear all the debris along the Panjim Old Goa bypass road. And in that undertaking, the Goa government had also given a commitment that the crime branch would investigate all those who have been dumping debris on that road. So it's almost 10 years and the government has done nothing about it. सरकार आणि मेर्शे पंचायतीन हायकोर्टाक जाप दिवपाचो यत्न केलो। पयली हायवे क्लियर करात, कोयर उखलात, मागीर कितें ते पळोवया म्हूण कोर्टान 24 वरांची डेडलायन दिल्या। केस बुधवाराक दवरल्या। So the
honorable bench of the Bombay High Court at Goa, comprising of Justice Nitin Jamdar and Justice Nutan Sardesai, today directed that the village panchayat of Merses take immediate steps to clear the existing debris from there. And the court said they will not hear the village panchayat unless they first clear the debris that is accumulated along that road. The court has fixed the matter tomorrow evening at 4:15 and has expressed anguish that though the commitment was given to the court in 2008, the debris is still lying and being piled up along that road for almost a decade. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळेकार. वादग्रस्त लकी 7 कसिनो बोर्ड रिपेराक दुबय कोची ना जाल्यार जाय थंय व्हरूंक शकता म्हूण हायकोर्टान कंपनीक बावटो दाखयला. मंगळारा कोर्टान ऑर्डरीन दुरुस्ती केली. 17 ऑक्टोबराच्या ऑर्डरीन कोर्टान गोल्डन ग्लोब कंपनीक ही बोट दुरुस्तीक रत्नागिरी जयगड पोर्टान व्हरची म्हूण नमूद केल्ले आनी बोट पुराय दुरुस्त जाले शिवाय परत हाडपाची ना म्हूण कंपनीक सांगिल्ले. बोट परत मांडवीन हाडपाची काय ना ते हायकोर्ट पुराय दुरुस्त जाले उपरांतूच थारायतले. सध्या तरी बोटीचे मांडवीन पार्किंगाक हायकोर्टान बावटो दाखयल्लो ना. घेऊया एक ब्रेक.